आपल्या जाय ते स्टेटमेंट करतो मरे आनी आमी वकील रावपाक रीण पावया मातशें स्ट्रॉंग जाय रे ट्रीटमेंट मातशें स्ट्रॉंग जाय. बाबा पयर हांगा तुमी आतां हो इश्यू घेवन आसा न्हू. पयर हांगा सीएम येयल्लो, तुमची कॉन्स्टिट्युएन्सी सीएम येयल्लो. तेणे कितें तुमकां हेजे बद्दल संबंदीत सांगलां? सीएम आयिल्लो पळय तेन्ना आमकां एज अ ट्रक ओनर असोसिएशन मिटींग घेतिल्ली राजेंद्रान. थंय तो जेवपा आयिल्लो तेन्ना आमकां थंय आपोवन व्हेल्लें. थंय हांवें मांडलें की बाबा हांगा 14 वर्सां जाल्यार मायनींग बंद आसा, तेन्ना आमकां खंय तरी रिलीफ कांय ना. तेन्ना आमी 10 वर्सां आमकां एक्सटेंशन दिवपा जाय, की कारण आमकां टॅक्स फिक्स लागपाक ना, कित्याक ऑलरेडी आमी टॅक्स फिक्स भरिल्ले आनी लोकांक उद्योग धंदो मेळना. तेन्ना ते म्हणपा लागलो तुमी थंय येवन उलोवया मागीर पणजे यो मिटींग करता पूण आनी हें करता म्हणपा लागलो. आनी बाय नोटिफिकेशन येवपाचें आसा तें येतलें म्हणपा लागलो. हे कितले फावटी सांगलें तुमकां तेणें? हें आतां तुमी सांगलें पळय हें कितले फावटी सांगलें तुमकां? हें आतां 14 वर्सां जाल्यार सगळ्याक खबर आसा. 14 वर्सां आतां एक वनवास जालो ना, 14 वर्सां म्हणजे पळयताली. तुमी सांगलें तेजेर आश्वासन विश्वास तुमी विचारला जे प्रश्नाचें हांवें उत्तर दिलां. आमचें कितें आसा एज अ कम्युनिटी फॉलोअप करचें पडटा. जेन्ना लोक जेन्ना ठाम जर रावले बाबा आतां ही बारीक बारीक कामां आसा ती जर आतां स्टेटस घेतिल्लो आसा जागो जो पर्यंत FC टॅक्स म्हणटा तो समज माफ करना जाल्यार आमी आनी स्टार्ट करचें ना अशें डिसिजन जाल्लें आसा. जो इश्यू आशिल्लो न्ही तो काल आमकां सेजागो स्टार्ट करता म्हणून पावलो काम. सो सेजागो स्टार्ट करता म्हणटकीर आमी कांय रेडी नाशिल्ले, कित्याक FC टॅक्स म्हणून जो गव्हर्मेंटान एक इम्प्लिमेंट केल्लो आसा हालीं एक 15 दिसां पयलीं. तो आमकां जवळ जवळ 20 आतां कितें जालां 20 वर्सां सगळे गाड्या 20 वर्सां जाल्ले आसा. आमकां जवळ जवळ 14 वर्सां काम रावन आयडल आसा आमी. सो आमकां हें एक्सटेंशन दिवंक जाय, कारण लोकांनी बेस्टेड टॅक्स भरले काम स्टार्ट जालें ना. तेन्ना सेजागोवान काल स्टार्ट करता म्हणलें तेन्ना आमचो स्टँड असो आशिल्लो की FC टॅक्स जो पर्यंत काडना आनी सीएमान सांगलें रोड टॅक्स 1 वर्स आतां माफ करता म्हणून हें केलां एग्जाम्शन करता म्हणून तुमकां 2 वर्सां आसा 25-26 म्हणजे 27 बरें म्हणजे तोय नोटिफिकेशन येवना. सो दोनी नोटिफिकेशन येयली म्हणसर आमी जो पर्यंत काम स्टार्ट करचें ना अशें आमचें डिसिजन जाल्लें आसा. कारण थंय कोडलेचे तांकां लोकांक सांगिल्लें आसा की सगळ्यांनी एकठांय जावन हें डिसिजन आमी घेतिल्लें आसा. आनी काल कितें जालें जेन्ना जेन्ना मॅसेज आमची सर्क्युलेट जाली तेन्ना सीएमाचे कडल्यान म्हाका एक मॅसेज आशिल्ली की सद्याक आमचो कोड लागिल्लो आसा, तेन्ना कोड सोंपतकीर हो आपूण तो इम्प्लिमेंटेशन आसा तो आपूण करून दिता. सो आतां कितें स्टेप्स आसा तुमचे? आमचो स्टेप जो असो आसा क्लियर की जो पर्यंत FC टॅक्स काडना तो पर्यंत आमी ट्रान्सपोर्ट आमी तर हे सावड्डेकार हांगा जो असो जमल्या ते आमी स्टार्ट करचे ना अशें आमी ठाम सगळ्यांनी स्टँड घेतिल्लो आसा. कारण हे आमकां पयलींच काम आसना. मेन म्हणल्यार 12 म्हयन्याक धरले आमकां आमी अशें तशें म्हयनोभर काम करप 11 म्हयन्याचो टॅक्स आनी इन्शुरन्स भरप जाता तेन्ना आमी खंय तरी स्टार्ट करचे ना अशें लोकांचें म्हणणें आसा. आतां पळयलां की मायनींग जें आसा मदीं स्टार्ट जाता मदीं बंद पडटा आनी जे टॅक्स आसा ते तुमी जे स्टार्ट जाता ते कमयता तेच पयशे तुमकां टॅक्सा भरपा पडटा. सो तुजें कितें मत आयज वयल्यान? पळय ही जी ती बंडलबाज जनता पार्टी आहा पळय ही येयल्ले फाटी बंडल मारीत आसा. इलेक्शन लागीं पावली तांकां मायनिंगाची याद जाता. आयज आयज हे डायरेक्ट चालू करपाक सोदताले सेजा, कित्याक 2 दिसांनी इलेक्शन आसा. हे फक्त आमचे हे ट्रक ओनर जे आसा पळय हांकां त्रासां घातले आसा. ही टॅक्सां वाडयत आसा. आमची इन्कम कांयच ना. गेल्ले वर्सा आमी 4 म्हयने काम केलें. कितली ट्रिपी मारल्यो? 23 ट्रिपी मारल्यो 4 म्हयन्याक. आयज हो जो ट्रान्सपोर्ट आहा 1,20,000 जवळ जवळ 1 म्हयन्याचें काम आसा. आनी हेजे मुखार आमचें कितें? ह्यो आतां आमी गाडी रेडी करतात, ह्यो फक्त रेडी करपाच्यो. काल एक BJPचो आमदार येवन उलयता हांकां 35 लाख हे लाख हाजे बेनिफीट जाला. खंयचो बेनिफीट जाला तो तेणे हांगा येवन सांगपा जाय. हे ट्रक ओनरांक कसलो बेनिफीट 35 लाखाचो दिलो तो? हे ट्रक ओनरांचे तुमी जे रगत आसा पळय ते पिळून काडून हे केल्ले आसा. लोक आमी जोडटा पळय ते सगळें तुमकां टॅक्स भरला. आमी क्लेम करता की आमी 35 लाख तुमकां दिल्या सरकाराक.
तुम्ही फक्त आमच्या ह्या ट्रक ओनरांचो यूज करतात. फक्त इलेक्शन लागीं पावली पेपरार बातमी पळोवपाक मेळटा मायनिंग चालू जाता. काल जो बीजेपीचो जो स्टेट प्रेसिडेंट आसा, जो एक न्यूज चॅनलाचेर इंटरव्यू आसली, तो सांगता की 10 वर्सां सुद्दां काम मेळपाना म्हणटा मायनिंग. हो तांकां बीजेपी स्टेट प्रेसिडेंटाचो. म्हणल्यार तुमी कितें करपाक सोदता न्ही ह्या लोकांच्यो आतां ज्यो गाडी आसा पळय 20-20 वर्सांच्यो, ह्या कितें करपाच्यो? सुप्रीम कोर्टाक गायडलायन्स आसा 10 टायरां गाडी चलोवपा म्हणून. आतां तुमी आमकां एक्सटेन्शन कसलेंच दिना. जेन्ना फाटीचो फॉर्मेंटोचो जो हियरींग जाल्ले तेन्ना हांवें होच क्वेश्चन केल्लो, जावं बाबा हे सुप्रीम कोर्ट जे गायडलायन्स आसा ते फॉलो तुमी करून करतले काय आमकां ह्या ट्रक ओनराक रिलॅक्सेशन मेळटलें. कारण 10 टायरां गाडी घेवपा सारकी आमची कोणाची परिस्थिती ना आयज, कळ्ळें न्हू. आनी पळय हें कितें जालें जाणा, इश्यू कितें आसा जाणा की सरकार जो आसा पळय तो सगल्यांक हांगा सद्याक फटयता, कळ्ळें न्हू. हांगा ही फटिंगपणां चल्लेली आसा. हेंच्यांनी आमचें मायनिंग चालू करपाक तर कशेंच जायना. आतां 14 वर्सां जालीं. पयर जो सीएम जो डंपिंग पॉलिसी आसा पळय ती कशी हाताळपाची ती हो पयर सजेशन घेता. 12 वर्सां तुमी बसोन करताले कितें? आनी आतां हे मतां मागपाक वतात परत बीजेपी मतां मारा म्हणून. कोड लागला, हें लागला. हांवें हे पयलींच आमगे कमिटी कडेन हांव उलयल्लो की हे जेन्ना आमी सरकारा कडेन वयतले हे ह्योच काणी सांगतल्यो, कोड आसा बाबा वसा परत मारा मतां म्हणून बीजेपीचेर, आनी परत हाडा बीजेपीक. मागीर परत आनी 5 वर्सांनी मागीर परत इलेक्शन लागीं पावता पळय असेंब्ली, तेन्ना परत हें जातलें मायनिंग चालू जातलें म्हणून. आमी आतां हे ट्रक ओनर जे आसा पळय सगळ्यांनी एक स्टँड घेतलेलो आसा. जो पर्यंत जे आमची मागणी पूर्ण जायना तो पर्यंत कसलोच ट्रान्सपोर्ट ह्या सावड्ड्या वाठारांत तरी आमी जावपा दिवपाना. कारण हे जो मायनिंग आसा पळय आमकां कांयच हेजे बेनिफीट ना. आमी हे चलयता पळय ट्रक हे फक्त सरकारा आनी हे जे कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा पळय आनी जे माला फाटल्यान जे पर टन फाटल्यान हांकां पळय जे कमिशन वयता 100-100 रुपया हांकां पळोवपा आमी ट्रान्सपोर्ट करता कसो जाला, कळ्ळें न्हू. सो आमचो ह्या सगळ्या ट्रक ओनरांचो एकूच स्टँड आसा. आमकां जो पर्यंत आमची ज्यो मागणी आसा जे नाका आसलेली जी टॅक्स जे आमचेर घातल्या पळय ठोपल्या ही बेगींतल्या बेगीन काडपाक जाय. जो पर्यंत आमी मायनिंगूय चालू करपाक दिवपाना हे सायडीच्यान. आनी आमकां म्हणटे हे सस्टेनेबल मायनिंग जाय. हें न्हू हें दिनाका तुमी. वर्सभर आमकां आख्खी 5 वर्सां आमकां पेजेन जेवयता आनी एक दीस हें चिकन हाडून दितात. हे कसलें तुमगेलें लॉजीक? आमकां गव्हर्मेंटान फसोवन दवरले कडेन आसा. आतां रोड टॅक्स माफ म्हणून आमकां सगळ्यांक आश्वासन दिली, थंय तर इन्क्वायरी जाल्यार ते अजून सर्कलर येवना म्हणटा. हांगा ग्रीन टॅक्साचे 18,500 19,000 ते आनीकूय 6,000 वाडयले. हे चल्लें कितें म्हणटा म्हाका कळना. हांगा गाडी आमी पासिंग करपाक जवळ जवळ 1.5 लाख आमकां खर्च करचो पडटा. म्हयनोभर सुद्दां काम मेळना. उरले पयशे आमी हांगा रीण काडून गळफास दिवन मरपा सद्या परिस्थिती जाल्या. जाल्यार बीजेपी आमकां फकत आश्वासन दिवन हे हांगा दवरपाक, हे आमकां ट्रक विकून सद्याक खंय तरी आमी आनी कितें तरी करता म्हणल्यार आतां बिजनेसूच उरना. हे जे आमकां गव्हर्मेंट आमकां आश्वासन दिता तेणे आतां रोड टॅक्स माफ केले जाल्यार ते अजून सर्कलर येवना कशें म्हणटा. हे येवन आनी ते कशें ग्रीन टॅक्स वाडयले. हेजेर कितें तरी तोडगो जावपा आनी सगळ्यांक जे ट्रक ओनरा आतां इतलीं वर्सां जाले 12 वर्सांनी हो ट्रक बंद आसा जाल्यार हो धंदो असो जाल्यार परिस्थिती जे पात्र आशिल्ले तेंच्यांनी वचोन खंय तरी गळपास दिवन मरपाक असली परिस्थिती जाल्ली आसा. तर हे सरकारान आमचेर कितें तरी हेजेर तोडगो काडून आमकां एक सवलत दिवची आनी बरें तरेन हो धंदो चलपाक. आतां 10 टायराचे जो ट्रक येले आमचे 6 टायरां ट्रकां हांगा तर वालोर ना. आनी 15 वर्सांचे ट्रक भायर म्हणटा जाल्यार गव्हर्मेंटान आमी आतां इतलीं वर्सां जो ट्रक सांबाळून दवरल्या तेजे आमकां कितें इन्वेस्ट मेळपाचो तो गव्हर्मेंटान आमकां सांगचो. नाल्यार आनी कितें तरी आमकां बिजनेसाक तेणें योगदान दिवचो. नाल्यार आमी काय हांगसर बिजनेस करपाक परिस्थिती ना. तर गव्हर्मेंटा कडेन हांव आदेश एक रिक्वेस्ट करता कितें तरी हेजे आमकां बिजनेसाचे कितें तरी सुविधा मेळची आनी आमचें पोट भरपा सारको तरी कितें उदरनिर्वाह करचो आमकां. सीएमानान स्टेजी डायरेक्ट सांगलें सोमारा आपण तुमकां धाडटा, मंगळारा गाडी पासिंग करपाक तितल्यो करा म्हूण, कळ्ळो का. आनी गाडयांक कामूय करा, कामां दवरा गाडयो, बार्जी काम करा, मिशनरी काम करा, सगळें काम करा आनी तुमी रेडी जावा म्हूण. तो पर्यंत आज सोमार मंगळार आज बुधवार जालो आमची कांय खबर ना. शेनवारा आमी मिटींग घेतली सीएमा कडेन. हांव स्वता उलयता ताजे कडेन. ताणें कितें सांगलें आमगे ते ग्रीन टॅक्स आनी टॅक्स आपूण माफ करता म्हणून. सोमाराक नाल्यार मंगळारा नोटिफिकेशन काडटा म्हणपाक. काल सांजे हांवें फोन केलो संगीताक म्हाका विचारलें बाबा पळय पूण तें अजुनी कांय जालें ना. पूण संगीतान आज करून घेता म्हणलां.
पळोवया जात जाल्यार पूण अजून काय जालां लास्ट इतली सांगलें ताका साहेब म्हणलें इतली वर्सां जालें म्हणलें मायनिंग चालू केलां आमगे म्हणलें बायलांनी म्हणलें फक्त मंगळसूत्र सोडून म्हणलें सगळे भांगरे गेले तरी आसता म्हणलें तुजें आमचे कांय करपाक जायना ना म्हणपा लागलो फेब्रुवारी फॉमेंतो म्हणपा आनी बाकीचे मायनिंग म्हणपा सगळे आपूण चालू करता आनी हे वर्सान वर्स हेच सांगता हेच कहाणी सांगता वर्सान वर्स मशिनरी काय बाहेर चालू कराय सगळं चालू कराय आणि कामाला काम कराय म्हणून मला चल्ला हे सरकाराचे सगळे आमकां फोंडा घालपाचे कारण आतां तेंच्यांनी पॉलिसी काडलेली पळय पेपरां वाचलेले 2 करोड 77 लाख 2 करोड 77 लाख जोडल्या म्हणून म्हळ्यार आमी आमगे गाडयो स्वता मरोन आमी स्वता गाडी घेतलेल्यो हेंका विकपाच्यो स्क्रॅप करपाक काय आमी जगपाचे आतां ते एक चडांत चड म्हयनोभर काम करतात चडांत चड म्हयनोभर आमचें पोट भरता आज परिस्थिती अशी येयल्या भुरग्यां सुद्दां आमी इस्कॉला बरी इस्कॉला आसल्या आमी काडून हेचे सरकारी इस्कॉला घातल्या ही परिस्थिती आमचेर येयल्ली आसा तरी पण सरकार म्हणटा आज काम मेळटलें फाल्यां काम मेळटलें 1-2-3 दीस काम करता हे सायडीन कितें डॅम्प करता आनी काम बंद जाता कशें जगप आमी